होसिया माताळो, उजिया, जोतान, आहाज आनी एजेकिया जुदांत राज चलयताले तेन्ना आनी जोहासाचो पूत जेरोबोहाम इस्रायलांत राज चलयतालो तेन्ना होसियाक बिरीच्या पुताक सर्वेस्पराचें उतर पावलें. होसियाचें लग्न आनी ह्या लग्नाचो अर्थ. होसियाचें लग्न ताचीं तेगां भुरगीं. होसिया वरवीं सर्वेस्पर पयले पावटी उलयलो तेन्ना ताणें ताका अशें म्हळें, चल वच आनी एके शिंदोळ बायले कडेन लग्न जा आनी शिंदोळ बायले कडसून भुरगीं जल्माक हाड, कित्याक म्हळ्यार सर्वेस्पराक सोडून दिवन आख्खो देश एके शिंदोळ बायले सारको जाला. म्हणटच तो गेलो आनी गोमेर नांवाचे दिबलायमाचे धुवे कडेन लग्न जालो. ती गोरबेस जाली आनी तिणें ताका एक पूत जल्मान हाडलो. तेन्ना सर्वेस्परान ताका म्हळें, जेजरील म्हूण ताका नांव घाल, कित्याक म्हळ्यार थोड्या काळा भितर जेहूच्या घोराण्या जेजरीलाक रगत विखरायलां देखून हांव ताका शिक्षा लायतलों आनी इस्रायलाच्या घोराण्याच्या राजाचो हांव नाश करतलों. तो दीस पावतोच जेजरेलाच्या फालक्यांत हांव इस्रायलाचो दोनू मोडटलों. ती आनीक एक पावट गोरबेस जाली आनी एके धुवेक जल्म दिलो. तेन्ना सर्वेस्परान ताका म्हळें, तिका लो रुहामास म्हूण नांव घाल, कित्याक फुडाराक हांव इस्रायलाच्या घोराण्याची आनीक दया करचो ना, न्हय म्हूण तांकां बोगसणें दिवचो ना, पूण हांव जुदाच्या घोराण्याची दया करतलों आनी तांचें तारण करतलों. दोनयाच्या तलवारीच्या शस्त्रांच्या बळान न्हय, घोड्यांचे आनी घोडेस्वारांचे शक्तीनूय न्हय, पूण सर्वेस्परा तांच्या देवाचे पदवेन हांव तांकां सोडयतलों. लो रुहामासाचें दूद काडल्या उपरांत ती आनीक एक पावट गोरबेस जाली आनी तिणें एका पुताक जल्म दिलो. सर्वेस्परान म्हळें, लो आम्मी अशें ताका नांव घाल, कित्याक तुमी म्हजी परजा न्हय आनी हांव तुमचो देव न्हय. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.